भाजपाचो हेवीवेट मंत्री मायकल लोबोच्या काँग्रेस प्रवेशाचेर सस्पेन्स चालूच आसा. काँग्रेसीच्या हायकमांडान मायकल काँग्रेसीत येवपाच्यो वावड्यो भायर आयल्यात. आपल्या बायलेची तिकेटी खातीर भाजपा वांगडा सेटिंग लावपा खातीर मायकल ह्यो वावड्यो पातळयता असो आरोप काँग्रेसीन केला. पूण मायकलाच्यो गोंया भायर ट्रिपी चालूच आसात आनी मायकल सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आपल्या राजकी फुडारा विशीं हिंट दीत आसा. काल काँग्रेसीचो गोंय वेंचणूक प्रभारी पी चिदंबरम कळंगूट मतदारसंघात पावलो. कानोळे ताणें काँग्रेस कार्यकर्त्यां बरोबर बसका घेतली. बसके उपरांत भायर सरतना बेजारिल्ल्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी तांकां घेराव घातलो आनी मायकलाच्या काँग्रेस प्रवेशा विशीं जाप विचारली. ताणें म्हळें, कोण मायकल लोबो? हांव ताका वळखना. जाल्यार कळंगुटीचो काँग्रेसीचो आदलो आमदार आग्नेल फर्नांडीस म्हणटा, काँग्रेसीचो कळंगूट मतदारसंघातलो उमेदवार काँग्रेसींतलोच आसतलो, भायलो न्हय. I don't know who the local MLA is. Why are you asking me this question? How do I know who the local MLA is? He's the minister, I only know the BJP Congress. Minister. I don't know. We are purely Congress. I don't know Congress people. I know Congress people. P चिदंबरमान आमकां सांगलां की जे कॅन्डिडेटाचे नांव वयतली ती ब्लॉकान सानूच वयतली, ब्लॉका भायर कांय वयचो ना म्हणून. इतले दीस पळय हे फटी न्यूजान येताल्यो, प्लांटेड पेड मिडियान येताल्यो, ते सगळे आयज क्लॅरिफाय केलां चिदंबरमान की भायर सावन कोणूच येवचो ना म्हणून. दोन ओ तीन नांवां आहा पळय, ती आमच्या ब्लॉकान सावन वयतली म्हणून. ही मायकल लोबो पळय घालता बाबा, ते फाटल्या इलेक्शनाकूय ताणें तेच केलेले. हांवें आदीं सांगलां, आमचे बरें ताणें तीन मिटिंग्यो घेतल्यो, आपूण काँग्रेसीन जाता, काँग्रेसीन जाता म्हणून सांगपाक. हें तो फक्त फकत आपणाचे पळय कोण सपोर्टर्स आहा, जे ते जाणा हे फावटी बीजेपीक तेंच्यान वोट करूंक जायना, सपोर्ट करूंक जायना, तांकां आपणाशीन दवरपाक हो वफा उडयता. आयज क्लॅरिफाय जालें म्हणजे म्हाका दिसता आनीक आमी कांय हेजेर उलोवपाची गरज ना. आमी काँग्रेस वोट करपाची गरज आहा आनी ती आमी काम करतले. कोणी आमचे आमचे पळय, आमी कितले, आमी तिगूय जाण बरोबर भोंवता. कोणीय कॅन्डिडेट जावं, तेणें सांगलां, loyalty, integrity is a main thing. Winnability तर आमकां तिगांयकूय आहा. सो आमी हे तिनूय क्रायटेरिया हे करपाचे. आमचे कडेन कॅन्डिडेट आहा काँग्रेसीन, आमकां भायलो इम्पोर्टेड कॅन्डिडेट ताची गरज.